सॉरी मातशें डिस्टर्बन्स आशिल्लें तेफस कट केलो. मुगे सगल्या गोंयकार भावांक भयणांक बरी सांज हांव दिता. तशें मुगे गोंयकार भाव भयणो भायर देशांत आसले वेगळ्या वेगळ्या कंट्रीनी कामां लागून गेलो मनीस तांकां बरो दीस हांव दिता. आयज लायफ येवपाक फकत एकूच मुद्दो. तुका सगळें खबर आहा गोंयकारांक आनी गोंय आमगे परजा जी आमच्या दुसऱ्या वेगळ्या वेगळ्या कंट्रीन आहाय पोटा लागून गेलो हाय तेंगेली फॅमिली गोंय आहा थोडी. फाल्यां गोंयकारांक एक व्हडलो दीस, व्हडल्याच व्हडलो दीस आनी हे गोंयकारांक एक सेमी फायनल 12 तारीख फाल्यां डिसेंबराची 2020 आनी फाल्यां जिल्ला इलेक्शन आहाय. दर एक नागरिकाक गोंयच्या ज्याक वोट येयलो आहा तांकां तेंगेलो वोट कास्ट करपाक रायट आहा. हांव जाणा दुयेंस पिडा आसलेलो थोडे आमगेले आनी ह्या कोरोना पॅन्डेमीक टायमाक लोक भायर सरपाक वोटिंगाक भायर सरपाक मातशे हांकडेतलो. तरी आसतना एक म्हणे आहा जरी तर हें मोत तर मारना एक पाप अशें म्हणून तें कोणाकूय जाल्यार मारपा जाय पूण मारपा जाय. आनी त्या पासत आयज हांव लायव्ह येयलां फकत मुगे गोंयकार भाव भयणांक सांगपाक. हांव 2002 हांव निवडून येयलोलो बाणावले मतदारसंघांत. हांव 3 फावटी निवडून येयलो थिंगां बाणावले मतदारसंघांत आनी तेजे उपरांत 2012 हांव नुवें बशिल्लो आनी नुवें मतदारसंघांत हांव एक फावट निवडून येयलो. हांवें पॉलिटिकांत भितर सरचे आदीं हांवें जायतो वावर केलो, जायत सेवा केली आनीक पॉलिटिकांत नासतनाय कोता आनी मुगेलो हो वावर आहा तो कंटिन्यू आसतलो आमगे गोंयकारां खातीर. म्हाका जाव पसान हांव कोतलो. हांव चड उपकारी आनी आभारी बाणावले मतदारसंघाच्या लोकांचेर. आयज मिकी पाशिगाक आख्खे गोंय तर वळखता ही ओळख म्हाका बाणावले लोकांन ओळख करून दिलोली. आयज हांव तर तुमी मुगे लिडर बाणावलेकार तुमी म्हाका फुडें काडून म्हाका जिख दिना आसलोले 2002 जाल्यार म्हाका आयज कोण अडपा न्हू आनी हांव सेवा कोतो आशिल्लो. पूण तुमी निवडून काडले उपरांत म्हाका आनिकूय संदी मेळ्ळी आनिकूय मुगे हात घोट केले गोंयचे परजेक सेवा करपाक. आनी जेन्ना हांव आमदार जालो उपरांत हांवें बाणावले मतदारसंघाकूच न्हू पूण आनी नुवें मतदारसंघाकूच न्हू पूण एन्टायर गोवा कसलें डिफरन्सीस नासतना कोणूय मुगे ऑफिसां येयलो हांवें सदांच मुगेलो त्याग दिला आनी बरी मुगेली बरी लोकांचे एक्सपेक्टेशन मुगे कांय आसना लोकां कडचे पूण म्हाका जाय लोकां कडचे एक्सपेक्टेशन इतलेंच कित्याक इतलेंच गोंया सुसेगाद दवरपाक. तुवें हांवें सगळे एकठांय रावले एक मतान रावले एक मनान रावले जाल्यार सगळें गोंय बरें जावपाक पावतलें. हें मुगे चिंतप आनी हें मुगे मागणें आनी हें चिंतपा लागून हांव ह्या मतदारसंघांनी न्हू नुवें जावं बाणावले एन्टायर गोवा म्हाका लोक वळखता. हांव जाणा जायते पॉलिटिशियन कराट पॉलिटिशियन आहाय आनी लोक कडेन नांवांय सांगना आसतले पूण आयज लोक जाणा हांवें 15 वर्सां हांवें पॉलिटिकांत काडली. कोण एकलो मनीस सांगपाना मिकीन पॉलिटिकांत रावन कितें केलें म्हूण आपल्या खातीर वो आपल्या फॅमिली खातीर वो कसले करप्शन चार्जीस आहाय म्हूण म्हजेर. सो म्हाका रायट आहा लोकां बोलेक एक विनोती करपाक वो म्हाका लोकां बोलेक एक रायट आहा हांवें लोकां बोलेक
सदांच हो रायट दवरला कितें सांगपाक वो कितें मागपाक लोकां कडेन. आनी आयज तरी हांव येयलां लायव्ह लोकांक फकत एकू मागपाक येयलां, एकू मागपाक. गोंयचे आख्खे परचे खबर आहा आनी गोंयचे भायर दुसऱ्या आमचे स्टेटाकूय खबर आहा बाबा आयज BJP सरकार चलता गोंयांत. आनी BJP सरकार फाटल्या तेरांतल्यान भितर चल म्हणून तुमकांय खबर आहा. महाराष्ट्रा वच तशें केलां, बाकीच्या स्टेटांनी फाटल्या तेरांतल्यान भितर चल तेमी सरकार केला. आनी त्या पासत आयज हांव तुमकां विनोद करून मागता, जरी तर शांतीकाय आमच्या देशांत आसतलो, शांतीकाय आमगे गोंयांत आसतली, वोट मारपाक जे इतले वर्सां आमकां संवस्कार दिलोली काँग्रेसाक. कित्याक आमकां गोंयांत काँग्रेस नाका, गोंयचे भायरूय जाय काँग्रेस. पूण आमी आमगे स्टेट, गोंयची स्टेट एक धाकलीची स्टेट, आमी एक एग्जाम्पल सेटअप करून आमगे गोंयांत आख्खे भारतांत धाडपाक शकता आमच्यांनी. त्या पासत हांव तुजे कडेन मागो येयलां, आमगे गोंयचे परचे पयलीं मागो येयलां फाल्यां 12 तारीख डिसेंबराची म्हगे जल्माचोय दीस. हांव तुमचे कडेन प्लीज जाता आनी मागोता तुमगेलो मोलादीक शिटको वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे मालबोगोर इनडायरेक्टली कोणाक खुशाल करपाक मालबोगोर एकू डिसिजन घे. हिंगा पार्टी लायन इलेक्शनां, पार्टी सिंबलाचेर इलेक्शनां, BJP झगडटा आनी काँग्रेस. BJP ओपोजिशन म्हणटा ते काँग्रेसू आय आनी दुसरे पक्षांनी कॅन्डिडेट घातले, जावं MGP, जावं आप, जावं NCP. म्हाका खंयच्यानूय दिसना हे खंयच्या रिती आहाय म्हूण. आनी तुमकांय खबर आहा गोंयचे परचे हाले MGP जावं NCP म्हाका म्हणटा तूं आप खंयच्यान दिसती पडना. पूण आयज तुमकां खबर आहा जावं इंडिपेंडंट पासून फाल्यां तर निवडून येयत जाल्यार BJP वयतली. तूं हे NCP आपाक MGP इंडिपेंडंट मारलो बगोर हांव तुमकां मागोता इनडायरेक्टली कोणा मानाकाय ते BJP वचपाक जाय. तुका दिसता NCP मारलो जाल्यार NCP जिखतली आनी तुजे भायर रावतले म्हूण ना. हांव तुमकां एकू मागोता काडी साफ कराय, काडी जो तोच कोण साफ दवराय आनी धड धाकून कोणा मारपाक ते डायरेक्ट मारे. काँग्रेस जाल्यार काँग्रेस, पूण वोट पेटे करून MGP आपाक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट दवरले. तेका इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट दवरले ते बार्गेनींग पावर करपाक, तेगे पावर बार्गेन करपाक कोण चेअरमॅन आहाय हाल्या पक्षाक, ते पक्षा हाल्या आपल्यागेर म्हणजे पावर मागपाक. आनी NCPक तुमकां खबर आहा NCP एकलो MLA आहा, तो सकाळीं उठोता सायंसा उठोता आनी सांगता बाबा CMान आपयलो CMान आपयलो म्हूण. त्या पासून हांव तुमकां सांगता चड करून आमगेल्या बाणावली मतदारसंघ आमगे काँग्रेसा कॅन्डिडेट बाय रॉयला फर्नांडीस. हांव मुगे चड अटॅचमेंट आहा ह्या मतदारसंघान बेनावली आनी आमचे नुवें मतदारसंघ. तशेंच कोलवा बाय सुजी फर्नांडीस, नुवें बाय असुसियाना रोमाना रॉड्रिगीस आनी राय कॉन्स्टिट्युन्सी आमगेलो जोझफ वास. हे चारय मतदारसंघान हांव जेन्ना
म्हाका ह्या सरकारान त्रास केले मार्चा म्हयन्यात 12 दीस पासून हांवें ह्या चारय मतदारसंघात कॅम्पेनिंग केलें. 22 तारखेक इलेक्शन आशिल्ली, तुमकां खबर आसतली. 2 दीस पयले लॉकडावन एनावन्स केलें प्रधानमंत्रीन. तेजे पयलें तुमकां खबर आसतली 18 तारखेक म्हाका 5 जिपो, एक एम्बुलन्स म्हाका घराक राती 12 वरां सदयले. DSP शराफीन बी 5 जीप घेवन येयले म्हाका क्वॉरंटायन करपाक. कित्याक हें खबर आशिल्ली ही चारय सिटां तांकां BJPक 1/4 पासून तांकां वोट पडपा ना तांकां खबर आशिल्ली. आनीक मुवमेंट हांवें केलोलो. आनीक ह्या वखदाक हांव तुमकां पयलें ना कांय कारणां लागून हांव भायर सरलो आहा म्हज्या कामांनी. हांव मागोता म्हगे गोंयचे पोरजेक चड करून ह्या चारय मतदारसंघ बाणावले, कोलवा, नुवें आनी राया. राया बाब जोझफ वाझ, नुवें बाय असुसियाना रोमान रॉड्रिगेज, कोलवा बाय सुजी फेर्नांडीस आमगे एक्स सरपंच कोलवाचे, बरें काम करपी. मुगे टेन्युअर ते सरपंच केलो आनी ताका बरे हवालदिकायेचे. तशें भायर रॉयला फेर्नांडीस आमचे बाणावले मतदारसंघाक. हांव मागोतां हे हांव चारय नांव काल सांगलें कित्याक हे चारय मतदारसंघ आहा ते म्हजे सोबोते सारके. नुवें, कोलवा, बेनावली आनीक राय. आनीक हांव मागोतां तशेंच आमगे गोंयचे पोरजेन बाकीचे जे नाविली ना बाकीचे 45 कॉन्स्टिट्युन्सीनी हांव सोजमोतां तुमी आमगे गोंयचे भाव भयणां आमगे भायर लोक आशिल्लो पोटाक लागून गेलोलो तुमगे फामील गोंय आहा. हांव मागोतां तुमी तुमगे फामिलीक सांगचें तुमचो मोलादीक मुहूर्त आहा तो फकत आतांचे मारपाक काँग्रेसाक. हांव तुमकां आनीक पाट हात जोडून मागोतां. हांवें दूख सोंशिल्लें तें पुरो हांवें सोंशिलां पूण म्हाका आमगे गोंयचे पोरशेक दूख दिलो नाका. तुमकां खबर आसतली हांवें जाय दूख भोगिल्लें त्या 15 वर्सां काळार. हांवें जाय दूख भोगिल्लें आनी हांवें दूख म्हगे काळजांत दवरलो आहा. पूण हांवें दूख काडलें म्हूण म्हाका दुसऱ्याक दूख दिवपा नाका. आमी फुडलें लायफ आमगे पिळगेक बरें दियात आनी फुडले पिळगेक बरें लायफ जियेतले आमी जाल्यार फकत काँग्रेसान दिवपाक शकता आनी कोणें दिवपाक शकना. ताका हांव तुमकां मागोतां म्हगे गोंयकार भाव भयणां कडेन हाल एक सेमीफायनल आमकां उंचेक तुमी पार्टीक फूड करून आसता फकत फूड करचो काँग्रेसाक आनी तुमगे मत तुमी काँग्रेसाचें मातशें आनीक आख्ख्या गोंयांक सोबत गोंयांत तुमी दाखोवचें हेजे फुडें फकत काँग्रेस म्हूण. आनीक पाट मागोतां हांव काँग्रेसाक केन्ना जॉयन जालो ना पूण मुगे रोगताचो मुगे फामील सदांच काँग्रेसा भायर आसलोली आनी हांवूय आसलो काँग्रेसा भायर. पूण जेन्ना हांव काँग्रेसाक वाकाडना पूण काँग्रेसाक पार्टीचे केन्ना हांव कांय म्हणना पूण काँग्रेसा थोडे पार्टीचे जे आमदार आशिल्ले तुमकां खबर आहा लोकांक गोंयच्या लोकांक खबर आहा. आतां थोडे थोडे साफ जायत वयता आनी म्हाका गॅरंटी आहा आमचे सारके मनीस काँग्रेसाक तेंक दिलो जाल्यार काँग्रेस पार्टी जरूर ते 2022 आम सरकार घोटले ते घोटले. हांव काँग्रेस सरकार घोटलो ते म्हाका कोणें आडावपा जायना. घोटलो पूण आयज गोंयकारांक एक सांगता तुमचे कडेन मनां आसतलें काँग्रेसांतले शिकोन BJP धांवताय म्हूण
काँग्रेसान जिखोन BJP धांवतले म्हूण आयज मिकी सारके मनीस आयज आमी फुडो केला, काँग्रेसा बोल रावले आनी फाल्यां काँग्रेसाच्या आमदारांनी आनी काँग्रेसा कोण जिल्लो काँग्रेसाचे जिखोन येताय तेणी केन्ना तदवी करीत धांवपाक मिकी पयलो आसतलो फुड्यां, मिकी पयलो आसतलो मुखार इस्क्रू टायट करपाक. उगडास धरय मिकी पयलो आसतलो त्या पासून हांव गोंयचे पंच सांगता असो काँग्रेसान पयलीं केन्ना केलें नासतलें, पूण हांव डायरेक्ट सांगता आमी मुखार सरले काँग्रेसाक तेंक दिवपाक, मुखार काँग्रेसाक सरकार करपाक आनी हांव करतलों. पूण हांवें तुमकां कोता आसतना हांव सांगता गोंयचे परचेक हाल्या कोण धांवतलो काँग्रेसा तिकेटी निवडून येन काँग्रेसा सिंबलाची जिखोन धांवतलो धांवपाक दीत कोता ताका मिकी 500 गो जाग्याचेर जातलो. ही दोन उतरां सांगून आनीक फावटी आमगे गोंयचे परचेक गोंय आशिल्ल्यान आनी तेंची भुरगीं कोण भायर शारां आशिल्ल्यो पोटा लागून गेलोल्यो तांकां हांव मागणी करतां आनी हात जोडून मागोता तुमी तुमगे फॅमिली सांगोचें, हांव जबाबदारी घेतां आनी हांव तुमकां सदांच आसतलो गोंयकारा पासून हांव जबाबदारी घेतां आनी मागोत तुमचे कडेन तुमी तुमगे फॅमिली सांगोचें आनी गोंयच्या लोकांन आज अशी गोंयांतल्या लोकांनी ही आमची एक संदी मेळ्ळ्या, ही संदी तुमी घेवची आनी तुमचो मोलादीक वत होकोत काँग्रेसाक आतांचें मातशें हात हांव हेको मागोतां. पॉलिटिका सगळे चोर आहाय, सगळ्या पॉलिटिका चोर आहाय ना न्हू, हांवूय मान्य करतां. पूण जरी तर खंयच्या पक्षान कोणूय पक्ष आसलोले की खंयच्या पार्टीचे आमदार मंत्री आशिल्ले हाताले आसतले ना न्हू, दुसऱ्याकूय खावपाक दिताले, बारीक समाजाकूय दिताले, सोबकोताले, बारीकूय मदीं समज कितें हातालो. पूण आज हो सरकार येयलो तो फकत तांकां कितें दिसता आय मी एंड मायसेल्फ, ताका आनी कांय दिसती पडना. त्या पासत मागोता गोंयकारा कडेन दीस टायम लास्ट टायम इट्स नॉट डू ऑर डाय बट डू बिफोर डाय आनी दीस इज वॉट आय एम गोइंग टू डू. हांव हे मुगेलें निमाण इलेक्शन आसतलें आनी निमाण इलेक्शन हांव बरें सरकार बरें यंग भुरग्यां कडेन हांव दिन 5 वर्सां दिन वयतलो. फकत म्हाका काँग्रेस पोत हाडपा जाय आनी आमगे परचेक इतले फाटीं 15 वर्सां पयलें तो काँग्रेस चलयतालो ते भाशेन चलोवपा जाय आनी आमगेलें हें न्यू जनरेशन आहा ताका हांव एक मागणी करतलो आनी चडशे ह्या यंग भुरग्यांक हे तरणाट्यांक जांकां विजन आसलेलें आमी मुखार काडचें आनी फुडली आमी गोंय तांकां सांबाळपाक तांकां दिवचें. आनी एक फावट देव बरें करूं म्हणटा मुगे सगळे गोंयकार बाब भयणांक हांव सोजमतां तुमी हांवें तुमकां एक रिक्वेस्ट केला, हांव जबाबदारी घेता म्हूण हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केला तुमगेलें मत फकत काँग्रेसाक जावचें आनी केन्नाच तुमी वावरिल्लो मनीस काँग्रेसा लागून तुमी रिपेंट जावपा ना मुखार तुमी रावत सांगाता रावत काँग्रेसाक तेंक दीत तुमी रिपेंट जावपा नाय सदां फुडें तुटले. आनी हांव मागोतां तुमी सगळे एकठांय रावचें आनी तुमगे मोलादीक शिटको आतांचे मातसो देव बरें करूं.